ह्यो ताळयो नीज गोंयकाराक जणे 16 जानेर 1967 वर्सा गोंयकारांचे उरचे म्हूण 2 पानाचेर आपली मोतां मारली. तांकां जाणीव जाली गोंय वेगळें उरचें, आपलें अस्तित्व उरचें, आपली भास आसची हो अभिमान ताणें बाळगिलो आनी आयज गोंयकार आमी जिखले. ओपिनियन पोल म्हळ्यार गोंयकाराच्या आंगार कांटो उबो रावता. गोंयच्या अस्तित्वाच्या लढायेचो एक आकांत तो थरार तो आसलो. ओपिनियन पोल म्हळें की आमच्या नदरे मुखार रावतात ते दोतोर जॅक सिक्वेरा, कुंकळेचे शाबू देसाय, गोंय शाहीर उल्हास बुयांव, दोतोर बार्बोजा, पुरुषोत्तम काकोडकार, उदय भेंब्रे, मनोहरराय सरदेसाय आदी आदी आदी. आयज ह्या महान दिसाक हांव आपोवणें करता माचयेर आमचे मदीं आशिल्ले कॅप्टन विरियातो, मेंबर ऑफ पार्लमेंट साउथ गोवा आनी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. तशेंच मागता सावियो डिसिल्वा, साउथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, सिनियर वायस प्रेसिडेंट MP शेख, वायस प्रेसिडेंट GBCC सुभाष फळदेसाय, ZP मेंबर मिशेल रेबेलो कुर्तोरी, ZP जुलियो फर्नांडीस वेली, ZP जनरल मोरेनो रेबेलो, GBCC सेक्रेटरी मनीषा उसगांवकर आनी पेलेजिया रापोझो, प्रेसिडेंट ऑफ जवार बाल मंचांनी सगळ्यांनी आपली बसका माचयेर घेवची. हांवें जी नांवां उचरल्यात तांणी सगळ्यांनी माचयेर येवन आपली बसका घेवची. देव बरें करूं. आनी तुमी जाणात दोतोर जॅक सिक्वेराक ओपिनियन पोलाचो जन्मत कलाचो बापूय अशें आमी मानतात आनी ताचो पुतळो, ताचो स्टॅच्यू आमच्या मुखारूच आसा. तर शुभ वेळटो वच ह्या पुतळ्याक आतां आमी हार घालतात. हांव मागतां कॅप्टन विरियातो लागीं ह्या आमच्या सर्गेस्त जॅक सिक्वेराक फुलां उमपाक. Captain, विनायक जय हे भारत भाग्य विधाता. पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड उच्चल वंगा विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्चल जलधि तरंगा. कब शुभ नामे जागे कब शुभ आशीष मागे गाए तब जय गाता. जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता. जय हे जय हे जय हे जय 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 हे. देव बरें करूं. आनी हांव आपोवणें करतां
येवकाराचें उलोवप करपाक अधिकृत रितीन येवकाराचें उलोवप करपाक साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट काँग्रेस कमिटीचे अध्यक्ष बाब सावियो डिसिल्वा. गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे नांवान तुमकां सगल्यांक येवकार आनी नमस्कार. सगल्यांक तुमकां सांत जुजे वाजाची फेस्ताची परबी. पयले सुवातेर आज हो दीस 16 जानेर व्हडलो दीस आमकां गोंयकारांक. ही जी ओस्पिताय आमचो स्वर्गेस डॉक्टर जाक सिकेरान तशेंच जायते आनीक लिडर आशिल्ले जे जेन्ना 1961 गोवा लिबरेट जाल्ले फ्रॉम पोर्चुगीज रूल तेन्ना 1963 इलेक्शनां जाली तेन्ना MGPचो सरकार आयलो गोंया. तेन्ना म्हाका दिसता 30 सिटां आशिल्ली 2 दमानंदिव गोंया 28 सरकार तांचो आयलो. तेन्ना MGP महाराष्ट्र गोमंतक पार्टी हे गोंया महाराष्ट्राक मर्ज करपाक सोदताले. तेन्ना युनायटेड गोवन्स पार्टी डॉक्टर जाक सिक्वेरा जे एक लिडर आशिल्लो तेन्ना तशेंच आमचो काँग्रेसीचो प्रेसिडेंट बाब पुरुषोत्तम स्वर्गेस पुरुषोत्तम काकोडकर हो एक काँग्रेसीचो अध्यक्ष आशिल्लो आनी तेन्ना सेंट्रलाक सरकार काँग्रेसीचो आशिल्लो. तेन्ना आमचो डॉक्टर जाक सिकेर हाका घेवन पुरुषोत्तम काकोडकराक घेवन तेन्ना आमचे तेन्नाचो प्रायम मिनिस्टर स्वर्गेस पंडीत जवाहरलाल नेहरू हाका मेवलो आनी ताणें मागलें की गोंया एक युनियन टेरिटरी जावची मर्ज करूंक दिवचें ना म्हणटा. तेन्ना मागीर नेरून म्हणलें जे गोंयकारांक जाय ते हांव करतलो. उपरांत थोडेच तेंपान 64 पंडीत जवाहरलाल नेहरू सोंपलो. तेन्ना आमची लेट इंदिरा गांधी प्रायम मिनिस्टर जाली. तेन्ना परते वचोन मेवले आनी थंय आमचे गोंयकारांचें आयकलें आनी तेन्ना म्हणलें जे गोंयांक जाय गोंयकारांक जाय ते मेवतले. आनी तेन्ना एक रेफरंडम दिवपाचें आमचे गोंयकारांक केलें. जेन्ना म्हाका दिसता हे एकूच रेफरंडम आख्खे इंडियेक गोवा गोंयकारांक एकू रेफरंडम आख्खे स्टेटी मध्ये आमचे गोवा स्टेटीक एकू आख्खे इंडिये मध्ये आमकां गोंयकारांक दिल्ले. तेन्ना 1967 जे ओपिनियन पोल म्हणून एक 2 पानां जे एगेन्स्ट मर्जर आनी रोज जाल्ली ती मर्जर ते महाराष्ट्राक वचपाचे. जेन्ना ते तारखेर इलेक्शनां जाली नॉर्थाक चालू जालें कावंटींग पावता पावता हांगा नॉर्थाक आमी 30,000 वोटांनी पिड्ड्यार जाताले. तेन्ना आमी कुट्टाडे पावले. कुट्टाडे स्टार्ट जाली आमची लीड. जे सावथाक आमचे शाश्टीकरान हे गोंया म्हाका दिसता सांबाळले आनी आमी 30 वोटांनी जिखले. तेन्ना आज आमी गोंयकारपण हे गोंयकार म्हणून ओरात दिसता कित्याक हे आमचे स्वर्गेस लिडर जावं तो डॉक्टर जाक सिकेर तशेंच आमचो पुरुषोत्तम काकोडकर आमचो कुंकळ्ळेचो शाबू देसाय जायते आनीक लिडर उदय भेंब्रे आनी तशेंच मनोहर सरदेसाय आनी कितलेच जायते आसा. हांकां लागून आज आमी गोंयकारपण आज गोंयकार म्हणून आमकां ओरात दिसता. आज पयलें आसतलें की गोंया कितें जाता तें. थोडे दीस पयले आमचे चीफ मिनिस्टरान सांगलें की आमी गोंयकार सुसेगाद म्हूण. हय आमी गोंयकार सुसेगाद पूण आमी गोंयकार आमी सुसेगाद पूण आमी भिकेक पडोंक ना. गोंयकार आमी ओर्राद कितें आज पयलें जाल्यार जे लँड ग्रॅबिंग जावं जॉब स्कॅम जावं सगळी स्कॅमां आज आमच्या तरणाट्या भुरग्यांक जे जॉब मेळपाचे आज जॉब मेळना. जायतीं भाटां आमची जे मायग्रेट जाले आमचे गोंयकार तांची भाटां कब्जा केल्यात. आज पळयात खंय पावला लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन जावं ते रेप मर्डर
जे आज म्हाका दिसता हो सरकार येयला तो हे आमचे आदले गोंया ते आतां आसा दिसना. सगळे वयतायतूच हेच जाला जे आमच्यो न्हंयो स न्हंयो सेंटराक दिल्यो. तशेंच खंय गेले ओल्ड गोवा इलिगल बांगलो जे हेरिटेज जाग्यांक जाला ते खंय डेमोलिश जाला. आज हो भ्राश जुमलाचो सरकार असले हांकां सपोर्ट करता. तशेंच आमचे रिवर माधय आमची आवय खंय हा डायवर्ट करपाचें काम करतात. हो सरकार सगळेच आपणाचेच जे चोराचे जाला आज राज जाला. आज तांचे आमदार जाय ते करतात. आमचे जे एक्टिविस्ट तांचे आज तोंडां बंद करूंक मुखार चल्ल्या. हे सरकार आमी हे गोंयकारांत आमकां एक वेळ आयला. सगळे गोंयकारान आज एकठांय जावपाचो काळ आयला. जे रस्त्यार भायर सरोंक पडटले दिसता जे आमचे आदले गोंय परत हाडपाक. म्हाका दिसता ह्या वर्साक तशेंच आमचे कॅप्टन बाब जे म्हणटालो एक रेजोल्युशन घेवचें म्हूण आमी ओपिनियन पोलाचेर टू प्रोटेक्ट प्रिजर्व एंड प्रोजेक्ट आवर आयडेंटिटी गोवन आयडेंटिटी. तशें म्हाका दिसता आमचो खासदार जे हांव काँग्रेस पार्टीचे वतीन heartfelt sympathies to you, Captain. Recently, Captain's father passed away. He was 93, but he was fit. He was worried about Goa. जे हांव जेन्ना तेजे मरणाक गेलो तेन्ना आमचे फादर बोल्मॅक्सानूच सांगले जे आजोपाय 93 वीट आयल्या म्हूण. आतां पयलींचे एले साव आतांचे गोंयकारपण कांयच ना, वीट आयल्या म्हूण. असले आमचे आदले वडिलांनी हे गोंया सांबाळ्ळां आमकां. तशेंच हांव जेन्ना आमचे लिडर कांय म्हणटले आमचे लिडर खंय आसात काय म्हणून दोनी आमदार आउट ऑफ स्टेशन एंड अनदर आमदार एक कमिटमेंट आशिल्लो. तशेंच आमचो इंदिरा भवन काल इनॉग्रेट जाला. आमचो अध्यक्ष थंय आसा. सो ते जेन्ना हांव कॅप्टनाक फोन मारूंक आय वॉज जस्ट हेजिटेटींग टू कॉल हिम. सो म्हजो इश्ट ऑर्विलान ताका कॉल केलो आनी म्हजे कडेन काडून दिलो. तेन्ना हांवें कॅप्टनाक विचारलें कॅप्टन वी हॅव अ प्रोग्राम देर आर नो लिडर्स वील यू कम. एंड इमिजिएटली ही सेड एनीथींग फॉर द पार्टी, एनीथींग फॉर काँग्रेस, एनीथींग फॉर गोवन्स. गोंयकारां पासत कितें करपाक रेडी आसा. आनी जेन्ना ताणें सांगलें आय एम कमिंग ऑन वेनिसडे इन द डिस्ट्रिक्ट ऑफिस. हांवें म्हणलें कित्याक? नो आय हॅव कमिटेड टू पीपल. हांवें उत्तर दिल्लें 7 दीस जावंक ना ताजो बापूय मेल्ल्या पूण ही हॅड कमिटेड टू पीपल. आमचे गोंयकारांक कमिटमेंट दिल्लें देखून म्हणूंक लागलो हांव फाटीं घेवंक जायना. पूण एनीथींग वीच कम्स टू गोवा गोंयकारपण वील बी ऑलवेज दे. आनी हांव म्हाका दिसता सदांच आनी आसतलो तो. तशेंच म्हजी 2 उतरां आयकली म्हूण सगल्यांक हाजीर आशिल्ले आमचे GPCCचे मेंबर्स, सेक्रेटरी, जनरल सेक्रेटरी, वायस प्रेसिडेंट, सिनियर प्रेसिडेंट. तशेंच हाजीर आशिल्ले आमचे ZP मेंबर्स, कुर्तोरीचे बाय मिशेल. तशेंच आमचो जुलियो बाब जे आज ऑर्गनायज केला हे सगळे पेंडल घालपाचे आमचो बाब जुलियो फेर्नांदीस ZP वेली. तशेंच आमचो आयचो ऑर्गनायझेशन चेअरमॅन बाब मोरेन, आमचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाब MK शेख, पेलाजिया JBM मंच हाचे चेअरमॅन. तशेंच सुभाष फलदेसाय आनी आमचो सरपंच आसा. जेन्ना हांव सरपंचाकूच ताकाय देव बरें करूं म्हणटा कित्याक जेन्ना आमी म्हणले हो प्रोग्राम करता तेन्ना हांवें एक आमचे एंटनी बाबाक फोन मारलो सिन्स ही वॉज व्हेरी मच एक्टीव विथ दीस डॉक्टर जाक्स केर स्टॅच्यू. जेन्ना आमी हाडले तेन्ना आमकां एक उतर दिलें आमचे सरपंचान बाब एलेक्सान जी नो प्रॉब्लम यू कॅन डू द प्रोग्राम हियर. आनी आमी वी डिडंट हॅव टायम. इमिजिएटली 2 दिसां मध्ये एक आमी कालूच तयार केलें. आनी तुमकां सगल्यांक तशेंच पंचायतीक हाजीर आशिल्ल्यांक आमी सेक्रेटरी जे आहा सगळे हाजीर आशिल्ल्यांक आमचे गांवचे वेळ्ळेचे भावांनी भयणालो सगल्यांक काणसांतान देव बरें करूं म्हणटा.
देव बरें करूं सावय बाब. खरेंच तेन्ना गोंय आसलें फुलांच्या वाजार आनी आतां गोंय जाला नुस्त्याचो बाजार. दर्यारे चडशे तकलेन फातर भरला लुगार. दिसान दीस माकडांचें काजार जाला सैरातांचो सालाजार. मारगाय पावले मळबार एक्सिडेंटाचो माड रस्त्यार जाला स्कॅमाचो जय जयकार. जमनीची केस्तांवां मारेकार सरकार सदांच नेगार. गोंयकारांक ना गोंयांतूच लुगार. 8 दिसां सोमता पगार 8 दिसांनी सोमता पगार. वाडला जुगार बेकारांचो सांवार. सरकार खरेंचो बेकार मारेकार धंदेकार मारेकार धंदेकार. तुमच्या मुखार आपोवणी करता गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटीचे जनरल सेक्रेटरी मनीषा उसगांवकारा लागीं आपले मनांतले उतफर्के उक्तावपाक. माचेर बशिल्लो आमचो गोंयचो आवाज पार्लमेंटान जो तुमी सगळ्यांनी धाडला, कॅप्टन विरियाटो तशेंच म्हजे सगळे वांगडी आनी तुमचे सगळे साऊथ गोवाच्या लोकांचे पयले म्हणल्यार सगळ्यांचे आभार मानता. आज तुम्ही साऊथ गोवाच्या लोकांनी गोंयची मान ताट दवरली. एक जॅक सिकेरा बाबान आमकां ओपिनियन पोलाक न्याय दिवन आमचे गोंय राखलें. तशेंच तुम्ही साऊथ गोवाच्या लोकांनी 24 दुसरो ओपिनियन पोल दिवन आमचो आवाज सेंट्रलाक धाडलो. खरेंच गोंयकारांनी आमी नॉर्थ गोंयच्या लोकांनी आनी अख्ख्या गोंयच्या लोकांनी तुमची देख घेवपाक जाय. वालोर तुमकां साऊथ गोवाच्या लोकांक. आनी आमकां खबर आसा हे तुम्ही जे सगळे वंशज आसा किंवा हे जे आसा हे गुरुचे शिष्य आसात. हो तुमचो गुरु आसा. आज आमी जॅक सिकेरा बाबाक वळखतात. कितें म्हणून वळखतात? तो कितें सीएम आशिल्लो, पीएम आशिल्लो, कोण नाशिल्लो, एक ओपोजिशन लिडर आशिल्लो, गोंयकाराचो आवाज आशिल्लो, जो गोंयच्या लोकां पासून झगडटालो. आनी आता दुसरो त्या सेकेराचो पूत कसो हो आमी धाडला, तुमी धाडला. हो आमचो पूत आज आमचो आवाज जाला. सदांच तुम्ही पाहिला आसतले काँग्रेस पार्टी हे गरीब लोकांचो आवाज जाल्लो. साऊथ गोवा सदांच आमच्या पार्टी बरोबर राविल्ली आनी आमकां तांचो देख आसा. तो मागीर डबल ट्रॅकिंग आसूं, नुस्तेकारांचो आसूं, सगळे प्रश्नांक काँग्रेस पार्टी तुमच्या बरोबर रावतली. कित्याक तुमी आमचो परिवार आसा. हे गोंयचे गरीब लोक सदांच काँग्रेस पार्टीचो परिवार कसो आमी सांबाळा. ना जाल्यार आज पळयात तुमी सीएमान सांगिल्ले आज ओपिनियन पोल डे आमी सेलिब्रेट करतली. आवाज सुद्दां जाल्यार पळया तांकां पडून वचूं ना. तांकां फक्त सरकार, आमचे मंत्री, आमची पोटां भरल्यार पुरो. गोंयच्या लोकांचे पळोवना. आज हांव म्हणटा आज जर ओपिनियन पोल डेक जर आमकां न्याय मेळूनाशिल्लो, आज हांव पंच जावचें नाशिल्लो, वा सीएम जावचो नाशिल्लो, आमदार जावचें नाशिल्लें, झेडपी जावचें नाशिल्लें, कोणूच हे पद घेवपाक पावचो नाशिल्लो. पूण तांकां त्या पदांचो त्या खुर्चेचो वालोर ना. पूण आमकां खबर आसा हे काँग्रेस पार्टीन सदांच गोंया खातीर, तो मागीर पयलींचो प्रदेशाध्यक्ष पुरुषोत्तम काकोडकर आसूं, नाजाल्यार आतांचो आमचो कॅप्टन बाब आसूं, नाजाल्यार ओपोजिशन लिडर युरी आलेमांव आसूं, आमी सदांच लोकां खातीर उबे आसतली. कित्याक आमी हाजी भुरगीं आसात, हाणें देख दिल्ली भुरगीं आसात. हांव तुमकां इतलेंच सांगता, जशी तुमी पळय लोक आमच्या बरोबर सदांच रावल्या, तुमच्या बरोबर आमी आसात. आता ओपिनियन पोल प्रत्येक खेपे आमकां लढचो पडटलो, आमच्या स्वाभिमाना खातीर झगडचें पडटलें. आनी आतां फुडलें सुद्दां हे बीजेपी सरकार आसा हें आमकां काबार कुटपाक उठल्या. आज भुरग्यांक जॉब ना, जॉब नासतना जॉब स्कॅम जाता. आज गोंयकारांक स्वताचें घर बांदतले जाल्यार जागे ना. आज दिल्लीकारांनी राज्य केलां. आज आमकां प्रत्येक आमचे इशू म्हारगायेक आमी काबार जाल्या. आमकां ओपिनियन पोल म्हणटा तसो गोंयांत दाखोवचो पडटलो. परत क्रांती करची पडटली आनी ह्या बीजेपी सरकाराक घरा धाडचें पडटलें. आनी हे सगळें तुमी करतले हे आशा आसा आमकां. आमी क्रांती करतली आनी गोंयांत सरकार बदलतली हो निश्चय आसा. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मनीषाबाई, एक ल्हानशी गजाल. 16 जानेर 1967 16 जानेवारी 1967 दिसा MG पक्ष म्हणटालो चल महाराष्ट्रांत या, चल महाराष्ट्रांत या. आतां होच MG पक्ष म्हणटा आपल्याक PWD खातें दी, चल आपल्याक PWD खातें दी. तुमच्या मुखार हांव आपोवणी करता आमचे तुमचे कॅप्टन विरियातो
MP साऊथ गोवा आपले ते काळजातले उमाळे तुमच्या मुखार मांडटात. आमचे माचेर आशिल्ले सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाब MK शेख, आमचे दुसरे वायस प्रेसिडेंट बाब सुभाष फळदेसाय, आमचे हांगा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो ड सिल्वा, आमचे जिल्हा बाय मिशेल बाब जुलियो, आमची जनरल सेक्रेटरी बाय मनीषा, आमची जवाहरलाल बाल मंचाची चेअरपर्सन आक्षे साना आयल्या, आमचो सरपंच आंबेलीचो, आनी सगळे हांगा कोणाचें नांव घेवंक विसरलो मातशी माफी मागता. सगळ्यांक तुमकां येवकार. आयज सावन झुजे वाजाच्या फेस्ता दिसाची परबी दिता तुमकां. आयज आमी आयकलां आतां आमच्या डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटान सांगलां आमचो स्वर्गीय डॉक्टर जॅक सिक्वेरा बद्दल. खूब वर्सां जालीं नांव आयकता. कोण म्हणटा आमचो डॉक्टर जॅक सिक्वेरा उमके विलेजीन जल्मल्लो, कोण म्हणटा सांताक्रूज जल्मल्लो, कोण म्हणटा आफ्रिकाच्या एका गांवांत जल्मल्लो मागीर गोंया आयलो. हांव जल्मान आसनोड्या बार्देस, आनी म्हजें पळय श्यामाईचें घर आहा. श्यामाईच्या घरा आनी आसनोडचे सांत क्लारा इगोर्जे मदें जॅक सिक्वेरीचें घर आहा. कोणाक पळोवंक जाय जाल्यार येवचें. थंय ताजे पांयन तें घर बांदलेलें एलिझमांव सिक्वेरा म्हणटा पळय तो, तें घर अजुनूय आसा. आनी ताजे नातू आनी नात आमचे लेट आयशा सिक्वेरा आनी ताजो नातू अनिल सिक्वेरा दोगांय म्हजे क्लासमेट जाल्लीं. एकलो डॉन बॉस्कोन आनी एक इंजिनियरींग कॉलेज फार्मागुडी. सो आमी जेन्ना 16 जानेवारी येता ओपिनियन पोल डे याद करता तेन्ना आमकां डॉक्टर जॅक सिक्वेराची याद येता. इज ही रेलेवंट टुडे? हांव एक प्रश्न विचारूंक सोदतां. इज डॉक्टर जॅक सिक्वेरा, his thoughts, his ideas, his struggle, is it relevant today? खूब जाण म्हणटा 1967 दोतोर जॅक सिक्वेर, शाबू देसाय, आमचो इवन आजून हांगा आसा बाबुदय भेंब्रे एक्स MLA मारगांव, मागीर स्वर्गीय उल्हास भुयाव, चंद्रकांत केणी, ही सगळीं नांवां तकलेन येता. वॉट डीड दे स्टँड फॉर? ते म्हणटा तेन्ना तांणी स्ट्रगल केलें. बारीक तर विचार करीत गोंयाचे लास्ट 10-15 वर्सान जे घडणे घडटात म्हाका दिसता दे आर मोर रेलेवंट टुडे देन इन 1967. मोर रेलेवंट. कित्याक आयज तर आमी तांणी पळय कितें चिंतुल्लें कितें केल्लें ते तर व्हॅल्यूज आनी ताजे आयडियाज घेवन तर आमी आयज फुडें वचना जाल्यार गोंय उरपाक ना. बारीक पळया 61 जेन्ना आमचें लिबरेशन जालें ताजे 30-40 वर्सां पयलीं वचप बॅकवर्ड्स म्हणजे एक आख्खे ओ 1.5-2 जेनरेशनां आपणाचो घाम आपणाचें रगत दिल्लें ताणें आनी आमकां सुटका मेवली. ताजे उपरांत आनी 1-2 जेनरेशनां गेलीं. 61 जातकूच 67 ओपिनियन पोल जालो जे आमचे बाब सावियोन सांगलां. थोडे दीस पयले लास्ट जेन्ना पार्लमेंट सेशन जालें आनी म्हाका एक मेसेज आयली. ST बील जेन्ना डिस्कशनाक आयलें सो आमचो चीफ व्हिपान सांगले, आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन श्री राहुल गांधीन सांगला हे गोंयकारांक लागून गोंयच्या ST समाजाक लागून हे बील हाडना. यू वील बी द लीड स्पीकर म्हणून. जेन्ना उलयलो आनी आमचे ST कम्युनिटीचे जेन्ना कॉन्ट्रिब्युशन सांगलें थंयसर खुबशे महाराष्ट्राचे MP म्हजेशीं येवन बसले आनी एके MPन म्हळें
जे ताणें उतर सांगला सुशेगाद, हांवें थंयच्या थंयच तांकां सांगलें सुशेगाद तुमचे पळय तकलेन आसा तें सारकें न्ही. सुशेगाद म्हणजे इज नॉट लेझी ऑर लेड बॅक. सुशेगाद म्हणजे आमी गोंयकार सातिस्फेद आमचे कडेन कितें आसा पळय तें वी आर नॉट ग्रिडी. आमचे कडेन कितें आसा तें आमी सांबाळटले. इट इज अ बिग मिनींग. सुशेगाद म्हणजे बसलो खायले पिले ना, सॉरी, आमी सातिस्फेद. सद्या गोंयकारांचें नांव पिड्यार जाता कित्याक सुशेगादाचो मिनींगूच चेंज केलो. हे पळय कोण चलयता राज्य पळय ते निधना कशेंच विकपाक सारके फुडें सरले. कमिंग बॅक, जेन्ना हे महाराष्ट्राचे MP 5-6 जाण आहले, सगळे फर्स्ट टायमर म्हजे भशेन. सो आमी एक थंयसर एक मातशें क्लिक जाता. तांकां जेन्ना म्हाका हो चान्स मेळ्ळो हांवें तांकां सांगलें अबावट गोवा. आनी तांकां 1967 सांगलें. थोडी वर्सां पयलीं म्हणजे आमचे आवय बापूय आमचे वडील तुमच्या लिडरांचे एगेन्स्ट झूज मारलेले. तुमचो म्हणे व्हडलो एक लिडर आहलो YB चव्हाण, यशवंतराव चव्हाण. ही वॉज द डिफेन्स मिनिस्टर, पॉवरफुल, व्हेरी क्लोज टू आमचो तेन्नाचो प्रधानमंत्री लेट पंडीत जवाहरलाल नेहरू. ताका इन्फ्लुएन्स करतालो गोंया नवे येदेशे शार महाराष्ट्राक मर्ज करपाक. बट तेन्ना श्री पुरुषोत्तम काकोडकर was also influencing very close to Pandit Jawaharlal Nehru. He was influencing against. आणि तेन्ना आमचो गोंयचो पूत, गोंयचो लिडर डॉक्टर जॅक सिक्वेरा थंय गेलो. आनी कशें आमचे एस्पिरेशन पळय आसा, आमची आयडेंटिटी अस्मिताय आसा ती कशी सांबाळपाक जाय आमकां. कित्याक बिफोर लिबरेशन पंडीत जवाहरलाल नेहरू आझाद मैदान म्हणून एक ग्राउंड आसा मुंबय, तुमकां खबर आहा, बॉम्बे म्हणटाले आमी, थंय ताणें स्पीच दिल्ली बिफोर लिबरेशन की आमी गोंयांक लिबरेट करतले आनी गोंयकारांनी शूड डिसायड देयर ओन डेस्टिनी. दे वील डिसायड देयर ओन डेस्टिनी. एंड दे रिमाइंडेड हिम. तुवें उतर दिल्लें आनी पंडीत जवाहरलाल सेड येस, आय वील नॉट लेट डावन द एस्पिरेशन्स ऑफ गोवन्स. आनी फायनली ओपिनियन पोल जालो. म्हाका दिसता आमचे सगळे वडील भायर येवन, कशे रस्त्यार येवन, आयज तर आमची अस्मिताय आहा, तांणी इन्फ्लुएन्स केले, लोकांक समजायले. हिंदू क्रिस्ताव मुस्लीम एक जावन डिसायड केले की आमची अस्मिताय सांबाळपाक जाय. So, there 2 generation before liberation, there 2 generation after liberation, and also after opinion poll. आमचे गोयचे लोक तशेंच तेन्नाचे सरकारी ऑफिसर आहले, गव्हर्नमेंट ऑफिसर आहले, तेन्नाचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, पंचायत मेंबर, म्युनिसिपालिटी मेंबर, MLA, तेन्ना तांणी वावर केलो आनी गोंया स्टार्टेड गॅलपिंग म्हणटा पळय ते घड्या भशेन प्रोग्रेस जावपाक लागलो. खरें प्रोग्रेस जालो. बट जेन्ना मिलेनियम जाले, फाटले आमी 24-25 वर्सां पयलीं, तातूंत काँग्रेसाचे सुमार 7-8 वर्सां आसा सरकार, मॅक्झिमम BJPचो आसा. सो कितें केलें, कितें चल्लां, आमची अस्मिताय उरल्या काय इज देयर अटॅक. जेन्ना आमी अस्मिताय म्हणटा खूब फॅक्टर आसा, तातूंत एक आमची भाशा, कोंकणी भाशा. आमचे पळय गोंयकारपण आसा ते, असले खूब फॅक्टर आसा ते सांबाळपाचो टायम आयिल्लो आसा. आमी म्हणटा भायले आयले, भायले आयले, भायल्यान दार कोणें उकडले, आमीच निवडून धाडूंक ना. बाबा गोंय सांबाळा, आमकां टायम ना तो आमी तुमकां निवडून धाडटा.
तांणी सांबाळले काय इतली वर्सां जाली आसा ते कसले कायदे हाडटा आमची आयडेंटिटी आमची शेतां भाटां दोंगर जेन्ना आमी येताना म्हजो इश्ट बाबूश म्हणपा लागलो आदले कांतार थोडी उतरां ताणें म्हळी झाडां पेडां फळांनी भरलेलें आमचें सोबीत सुंदर गोंय आमी येताना आतां आंबेली काय बरें आमचें ग्रीनरी शेतां आमच्यो पोंयो आशिल्ल्यो आसा तरी आमची आयडेंटिटी आसा बट आमचे तर वडील तेन्ना भायर आयिल्ले देर वॉज नो टीव्ही नो सोशल मिडिया काय ना रेडिओचेर आयकताले बट तांच्याय वडिलांनी सांगलें गोंय ही पवित्र जमीन सांबाळपाक जाय म्हणून आयज खूब लोक भायर आयिल्ले आसा खूब एक्टिविस्ट भायर आयिल्ले आसात बट आमची जण एक एकल्याची जबाबदारी भायर येवपाक रस्त्यार येवपाक न्ही सोशल मिडियाचेर बसपाक तुवें बरें काम केलें तांकां फक्त एक्टिविस्टांक ऑर सम पीपल हू आर फायटींग तांकां तावयो मारल्यार उपकारना घरान बसून तावयो मारता ते उपकारना आमी रस्त्यार येवचे पडटले हे पळय एअर कंडिशनिंग पळय आमी यूज जाल्ले आसा त्या एनवायरमेंटांतले भायर येवन कश्ट काडचे पडटले आमच्या वडिलांनी तो रगत आनी घाम व्हांवयला आमकां सुटका दिवपाक आनी आमची अस्मिताय तर सांबाळपाक जाल्यार आमचो टायम आयिल्लो आसा ते करपाक जेन्ना आमी भायर येता हो सरकार कितें करता पुर्तुगेज करताले ते हेय करतात केसी घालतात फॉल्स केसी घालतात फक्त तोंडां बंद करपाक घरान बस भितर भायर येनाका आमची कितें कामां आसा ती करुनी आमचे कायदे आसा ते हाडुनी जमनी विकपाक कायदे काडटा आमी हे पळय कितें EDM हाडटा इलेक्ट्रॉनिक डान्स म्युझिक फेस्टिवल्स जेन्ना हांवें आवाज काडलो देर इज रॅम्पंट यूज ऑफ ड्रग्स तर म्हजेर 100 कोटीची डेफॉमेशन केस घाली तोंड बंद करपाक म्हजेर आमचो लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव हांगासरलो MLA बाब क्रूज सिल्वा आनी बेनावलीचो MLA बाब वेन्झी विएगस So this is what Portuguese also was doing. जेन्ना आमी म्हणटा सुटका मेवली आमकां आर वी टॉकिंग ऑफ डेमोक्रेसी इज देयर डेमोक्रेसी जेन्ना तुका तोंड उखडूंक दिना जेन्ना तुजे विचार हाडपाक दिना आउटसायड आमी कितें म्हणटाले दॅट इज नॉट पार्ट ऑफ अ कल्चर जें पळय हाडटात पळय ते बाय मनीशान सांगले साऊथ गोवाच्या लोकांक आनी साश्टीकारांक शाबासकी दिली आमी तांकां येवंक दिवना हांगा EDM बट आमची जबाबदारी गोंया आमच्या सगळ्यांचें नॉर्थ आनी साऊथ जाल्यार आमी नॉर्थाकूय वचोन तांकां आदार दिवपाक जाय हें पळय आमचें हांगा फायटींग स्पिरीट आसा ती थंय व्हरपाक जाय नाल्यार गोंया सांबाळपाक जावचें ना आमचें फाल्यां आमची भुरगीं विचारतलीं आयज तर आमी हांगा बसून आमच्या वडिलांक शाबासकी दिता की तुमी आमचें गोंय सांबाळलें जाल्यार असलो टायम येवंक उपकारना आमची भुरगीं जी फुडली पिळगी येवपाची आसा ती खंय ना खंय म्हणटली हें पळय जनरेशन हाडलें आफ्टर 2000 आनी कांयच करूंक ना ओग्गी पैर पे पैर हात पे हात डाल के कायदे काडले जमनी विकपाचे ओग्गी रावन पळोवपाक लागले म्हणून जमनी तूं रावंक ना जाल्यार आमची फुडलीं भुरगीं खंय रावतलीं सो जेन्ना हांवें विचारलें इज डॉक्टर जॅक सिक्वेरा शाबू देसाय उल्हास भियांव चंद्रकांत केणी उदय भेंब्रे आनी अशे खुबशे लोकांनी जे सॅक्रिफायस केले आर दे रेलेवेंट आर दे आयडियाज रेलेवेंट इज देअर एक्ट ऑफ 1967 रेलेवेंट त्या पासत सांगलें हें नियाळ करया ऑन अ वे बॅक जेन्ना घरा पावतले आमी डिस्कशन करपा जाय जेन्ना बाब सावयोन सांगलो म्हजो डॅडी सोंपलो जस्ट 4-5 दीस पयलीं ही वॉज रिस्पॉन्सिबल आनी म्हजी मम्मी थोडी वर्सांनी पिड्ड्यार जाली ती म्हाका गोंयचें खूब सांगताली कशें स्ट्रगल केलें कशें कितें जालें कशें लोक भायर येताले रातचे कशें
तेन्ना ते पोस्टर बिस्टर नाहले, रस्त्यांचेर पेंट करताले. म्हाका दिसता आमचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाब M.K. शेखानूय सांगला, तोय ल्हान भुरगो 10-12 वर्सांचोय म्हाका दिसता तो रस्त्यार खंय पेंट करताले. ते इन्फ्लुएन्सिंग 2 पानाचे आनी कितें सगळें अशे खुबशे लोक रस्त्यार आयले. सो हांव तुमचे कडेन हात जोडून मागता, आमी तर ही लढाई करपाक जाय जाल्यार आमकां लागून न्ही. आयज तर आमी हांगा उबे रावून खुल्ले आम म्हणटा पळय ते दिल से पळय उलयता आमी, तशें आमच्या भुरग्यांचो फ्युचर तसो दवरपा जाय. दे शूड हॅव द रायट टू कम ऑन द स्ट्रीट अँड एक्सप्रेस देअर ओपिनियन. नाल्यार गोंयची अस्मिताय उरपाक ना. आमची शीतकडी, आमची कोंकणी भाशा, आमची शेतां भाटां दोंगर हे पळय सगळे आमचे न्हंयो वडिलांनी सांबाळून दवरलेल्यो कांयच उरपाक ना. काल बेनावलीचे लोक, बेनावलीचे काँग्रेस डेलिगेशन आयले विथ सम सिटिजन्स आनी एक म्हाका मेमोरंडम दिलो आनी म्हणपा लागले अशें अशें जावपाचें आहा, रिवर्स हाड. आनी जेन्ना वाचतना एक पॅरेग्राफ मेळ्ळो म्हाका, हायलायट केल्लो ताणें, नॅशनल वॉटरवेज 111, नॅशनल वॉटरवेज आनी कितें नंबर. तांकां विचारलें हांवें, म्हणजे सांगलें हें सांगलें 6-7 वर्सां जालीं बोबाड मारता की आमच्या न्हंयो काय बरी नांवां, जुवारी, मांडवी, म्हापसा, कुमरजुवा, साळ ही नांवां चेंज केली म्हण. आनी ते ताणें पळय मेमोरंडम दिला, थंय बरयल्लें आहा जुवारीक NW111, मांडवीक 68 आनी कितें अशें नंबर दिल्ले आहा जे पुर्वजांनी आमच्या नांवां दिल्लीं ती काडलीं. इतली वर्सां आमी बोबाड मारता ती, दॅट इज आवर आयडेंटिटी. आमची जी भुरगीं येतली फुडें तांकां इन जॉग्रफी इट वील नॉट बी जुवारी, मांडवी, कुमरजुवा, साळ, म्हापसा आनी हे नांवां आसची ना, नंबर आसतले NW111, NW68 असली नांवां आसतलीं. दॅट मिन्स आमची आयडेंटिटी काडून उडयता. कोणे डिसिजन घेतलें? सेंटरान. बट सेंटराच्या एज पर फेडरल स्ट्रक्चर सेंटर कॅनॉट इम्पोज देअर व्ह्यूज ऑन स्टेट. आमच्या स्टेट सरकारान कित्याक अपोज करूंक ना? एक आमदार मेवलो सालसेता, तो सध्या आमदार ना, तो थोडी वर्सां जालीं जेन्ना आमी अवेरनेस दिताले आनी आमी सांगले म्हज्या लायफान नेवी सोडून फर्स्ट मिटींग, प्रोटेस्ट मिटींग हांवें अटेंड केल्या ती मिनेझीस ब्रागांझा हॉलान भायल्यान. आनी आमचे 6 न्हंयो पळय नॅशनलायज केल्ल्यो ताजे बद्दल एक मिटींग जाताली भितर. लेट चीफ मिनिस्टर पर्रीकारान आपयली टू एंडोस, टू गिव द ग्रीन सिग्नल, सायन मारपाक, हय ह्यो 6 न्हंयो आमी दिता नॅशनलायज करपाक. आनी हें जेन्ना आमी अवेरनेस प्रोग्राम करताले, बाब ऑर्विलान ते घडून हाडलेली मिटींग, तेन्ना हो एक्स MLA म्हणपाक लागलो आपणे ओपोज केल्ले म्हणपाक लागलो. आपण एग्री जावं ना ह्यो 6 न्हंयो दिवपाक. म्हणजे मातसो राव. नेक्स्ट स्लायड पळय दाखयली, ताजी सिग्नेचर आमी दाखयली, RTI मारून आमी डॉक्युमेंट काडलेले. हो पळय तो एक्स MLA सांगतालो आपणे सायन मारून आपण एग्री जावं ना. ही वॉज नंबर 4 सिग्नेचर मारलेली आमच्या 6 न्हंयो दिवपाक. आमच्याच लिडरांनी विकून दिले. कित्याक ते सांगतात? कित्याक केरळाच्यो 10 न्हंयो व्हरपाच्यो आहल्यो इन द नेम ऑफ नॅशनलायझेशन. तांच्या सरकारान सांगले वी कॅनॉट गिव्ह, की आमचे न्हंयो व्हरत जाल्यार आमच्या नुस्तेकाराच्या पोटार खट पडटली, आमचे जे शेतकामती आहा तांकां मार पडटलो. अशे खुबशे ते 10तल्यो तांणी सांगले आमी ह्यो 4 दिता तुमकां, 6 दिना. आनी आमच्यो एका लायनीन सांगले, तेन्ना म्हाका दिसता पार्सेकर चीफ मिनिस्टर आहलो, वी एग्री टू योर, एका लायनीन बरोवन दिले. सो ही आमची अस्मिताय जी विकून दिता पळय ते आमचेच इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह. आमी कितें करता? उगी रावल्या. थोडे हात मारता बाबो, चडशे सोशल मिडियाचेर चियर करता नाल्यार अटॅक करता. हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता, आमकां लागून न्ही, म्हळ्यार आमच्या भुरग्यांक लागून, फुडले पिळगेक लागून रस्त्यार येवपाचो टायम आयला. फॉर दॅट विचार ऑफ डॉक्टर जॅक सिक्वेरा आनी शाबू देसाय आनी सगळ्या लिडरांनी पळय जे सॅक्रिफायस करून गोंय सांबाळलेले, टायम आयिल्लो आसा
लेट अस कम टुगेदर. आमचे पळय डिफरन्सीस आसा ते विसरून आमचे फुडले पिळगेक लागून, आमच्या गोंया पासून, आमच्या अस्मितायेक लागून भायर येवन आमी हें सांबाळया. देव बरें करूं. थँक्यू. देव बरें करूं. बिर्याद बाप, भुरगो 7 वर्सां जाले म्हणटकीर इंडिपेंडंट जाता. सगळें आपण करूपा लागता. सुमारा 7 दीस आसताय. 7 समुद्र क्रॉस करप म्हणल्यार संवसार भोंवडी करप. रेनबोक 7 कलर आसताय. उजवाडात 7 रंग आसताय. देवान 6 दिसांनी संवसार घडलो आनी 7वे दीस रेस्ट घेतले. दर्याची 7वी ल्हार खंय अखंड आसता. आतांचे हे सरकार म्हणल्यार 7 विघ्न आसलोलें. नीज गोंयकार सांगातान रावया. गोंयकारांनी ओपिनियन पोल जिखलो. आतां आमचेर आनी एक अदृश्ट आसा. मतां धर्माच्या नांवान मागप जाता. हेवूय झूज आमी सांगातान जिखुया. हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानींनी सांगातान रावया. गोंय सांबाळुया, गोंयकारपण सांबाळुया, जागृत रावया. देव बरें करूं. आमचे मुखार येता JPCC सिनियर व्हायस प्रेसिडेंट MK शेख. दक्षिण गोंय जिल्लो काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष बाब सावेर सिल्वा, आमचे दक्षिण गोंयचे खासदार कॅप्टन विरियाटो फर्नांडीस, माचयेर बशिल्ले सगळे मानेस्त मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, सुरवेक हांव डॉक्टर जॅक सिकेर आनी बाब पुरुषोत्तम काकोडकर हांकां अभिवादन करता आनी म्हजी 2 उतरां तुमचे मुखार दवरता. त्याच भशेन हांव तुमकां सगळ्यांक जनमत कौलाची मुणउणीत परबी दिता. 1961 ह्या वर्सा म्हणजे 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंयची पोर्तुगीजांच्या जोखळांतल्यान मुक्ती जाली. म्हणजे आमकां स्वातंत्र्य मेळ्ळें. आनी आमी गोंयकार जेन्ना आपल्या फुडल्या जिणेची स्वप्नां रंगोवपा लागले, त्याच वेळार ह्या गोंयांत कांय विध्वंसक शक्ती, डिस्ट्रक्टिव्ह फोर्सीस जन्माक आयल्यो. आनी ते कितें म्हणूपा लागले, गोंयची भास मराठी, गोंयची संस्कृताय ही मराठी, आनी देखून गोंयचे महाराष्ट्र ह्या राज्यांत विलिनीकरण जावपाक जाय. त्याच वेळार तांणी एक राजकीय पक्ष स्थापन केलो आनी ताका नांव दिलें महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी. त्याच वेळार काँग्रेसी हांगा ह्या गोंयांत आशिल्ली, पूण कांय लोक फुडें सरले आनी तांणी युनायटेड गोवन्स ह्या पक्षाची स्थापणूक केली. ताचे फुडारी आशिल्ले डॉक्टर जॅक द सिकेर. आतां गोंयांत 2 मतप्रवाह आशिल्ले, 2 ओपिनियन आशिल्ले. थोड्यांक दिसतालें की गोंय महाराष्ट्रांत विलीन जावपाक जाय. थोड्यांक दिसतालें ना, गोंयचें आमचें वेगळेपण आमी सांबाळून दवरतले जाल्यार आमकां घटक राज्य मेळपाक जाय. ही चळवळ चलत उरली, पूण जातालें कितें की महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे सरकार येताले. तांचे 16 आमदार गोंयांत निवडून येताले. आमचे आमदार कमी आशिल्ल्यान आमकां ऑपोजिशनाक बसचें पडटालें. आनी तांणी म्हणजे तांच्या आमदारान 1966 वर्सा एक खाजगी थाराव हाडलो ह्या विधानसभेत की गोंयचें महाराष्ट्रांत विलीनीकरण जावपाक जाय. आनी ठरयिल्ले प्रमाणे तांचे कडेन मेजॉरिटी आशिल्ल्यान तो थाराव, खाजगी थाराव तो पास जालो. म्हणजे हाजे फाटल्यान हेतू कितें, जरी तो प्रायवेट बिल जरी आशिल्लें, की दिल्ली एक मेसेज धाडपाची की सगळ्या गोंयकारांक गोंयचे महाराष्ट्रांत विलीनीकरण जाल्लें जाय. ही मेसेज दिल्ली धाडपा खातीर तांणी हो थाराव पास केलो. पूण ताचो कांय उपयोग जालो ना, कारण तो ऑफिशियल तें बिल न्ही. पूण तरी आसतना ही चळवळ चल्ली. युनायटेड गोवन्स पक्षान
ही चळवळ तशी फुडें व्हेली, तशी काँग्रेस पार्टीनय ही चळवळ फुडें व्हेली. ह्या हातूंत 2 फुडारी आशिल्ले. एक फुडारी आशिल्लो पुरुषोत्तम काकोडकर, काँग्रेसचो अध्यक्ष, जाची नेहरू घराण्या कडेन बरी इश्टागत आशिल्ली. दुसरो आशिल्लो जॅक सिकेर, ताचे फाटल्यान लोक आशिल्लो. जेन्ना दोनूय शक्ती एकट्या आयल्यो तेन्ना आमची गोंयकारांची एक शक्त तयार जाली आनी आमी दिल्लीक मॅसेज धाडपाक पावले. दोगांयनी मेळून केंद्र सरकाराक पटोवन दिलें की जवाहरलाल नेहरून गोंयची सुटका जावची पयलीं सगळे जगाक आश्वासन दिल्लें. हांगा मिलिटरी एक्शन जावचे पयलीं ताणें जगाक उतर दिल्लें की गोंयचें एक वेगळेपण आसा, गोंयची एक संस्कृताय आसा, तें वेगळेपण आमी स्वातंत्र्या उपरांत सांबाळून दवरतले हें उतर ताणें सगळ्या जगाक दिल्लें. ताचो उगडास आमच्या फुडाऱ्यांनी जवाहरलाल नेहरूक करून दिलो आनी ताणें मानून घेतलें, हय हांवें उतर दिल्लें, पण आतां सद्या आमी आनीक 10 वर्सां तरी गोंयची उदरगत करुया आनी 10 वर्सांनी मागीर थारावया गोंयचें कितें करपाचें तें. नेहरू भायर पडले, लाल बहादूर शास्त्री आयलो, पूण तो त्या मताचो नाशिल्लो. ताजें म्हजें मत वेगळें आशिल्लें. पूण जालें कितें, तोय 1-1.5 वर्सान तोय भायर पडलो आनी इंदिरा गांधी आमची प्रधानमंत्री जाली. इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री जातकच परत एक फाव आमचे फुडारी तिजे म्हऱ्यान गेले आनी तिका पटोवन दिलें की आमकां तुजे बापायन आमकां उतर दिल्लें, आमी आमचें वेगळेपण सांबाळून दवरतले म्हणून. त्या प्रमाणे इंदिरा गांधीन पार्लमेंटात एक स्पेशल अमेंडमेंट हाडलें आनी भारताच्या इतिहासांत पयलो रेफरेंडम, आज मेरेन खंयच्याच राज्याक हो रेफरेंडम मेळूना, पयले खेप. आनी आज मेरेनचो तो एकूच रेफरेंडम जो गोंयांत जालो ताका आमी ओपिनियन पोल म्हणटात. 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा मतदान जालें. 17 तारखेक कावंटींग सुरू जालें आनी त्या दिसा कावंटींग जेन्ना सोंपलें तेन्ना फुलकार म्हणजे तांची निशाणी फूल आशिल्ले गुलाब आनी आमची 2 पानां ते जवळ जवळ 10,000 मतांनी फुडें आशिल्ले पयले दिसा 17 तारखेक. 18 तारखेक परत मेजणी सुरू जाली तेन्ना 2 पानां 8,000 मतांनी फुडें आशिल्ले. आनी 19 तारखेक म्हणजे निमणे दिसा जेन्ना सगळी एक कावंटींग जेन्ना सोंपलें तेन्ना 2 पानां 34,000 मतांनी जिखले. गोंयकार जिखले. तांकां 1,38,000 मतां पडलीं आनी आमकां 2 पानांक 1,72,000 मतां पडलीं. म्हणजे 34,000चो फरक आशिल्लो. इतले 1000 मतांनी गोंयकार जिखले. आतां प्रश्न येता की आमकां सगळ्यांक अभिमान आसा, आयच्या दिसाचो सगळ्या गोंयकारांक अभिमान आसपाकच जाय. कारण कितें, जर ओपिनियन पोल जावंक नाशिल्लो जाल्यार गोंयची अस्मिताय, गोंयची संस्कृताय, गोंयची भास, गोंयकार आनी गोंयकारपण सगळें नश्ट जातलें आशिल्लें. आज तें अस्तित्वान उरपाचेंच. म्हणून ह्या दिसाक खूब महत्व आसा. आमची जे पळय फावंडेशन आसा तें त्या ओपिनियन पोलाचेर आसा. ओपिनियन पोल जालो म्हणून कोंकणी साहित्य अकादेमीक पावली, घटनेच्या 8व्या परिशिश्टांत पावली, 8 शेड्यूल. गोंयची राजभास जाली आनी गोंयांक घटक राज्य मेळ्ळें. म्हणजे सगळी बुनियाद आसा ओपिनियन पोल. ओपिनियन पोल ना, इंदिरा गांधी आमकां ओपिनियन पोल दिना जाल्यार हें सगळें जें कितें घडलें आमच्या बऱ्याचें तें घडचेंच नाशिल्लें. आमी खंय तरी महाराष्ट्राच्या खंय तरी कोणशाक
बसून कितें जाता तें पळयत बसतले आशिल्ले. आज जेन्ना आमी ओपिनियन पोल म्हणजे जनमत कौलाचो दीस मनयतात तेन्ना उगडास जाता. आमी जरी तेन्ना ल्हान आशिल्ले, तरणाटे आशिल्ले, तरी पूण त्या सगळ्यांचो उगडास जाता. तातूंत सगळ्या धर्माचे, जाती जमातीचे लोक नांव घेनात. नांव घेतलं जाल्यार कितलीशीं आसा, पूण 2 फुडारी आशिल्ले. तांच्या फुडारपणा खाल तांणी दोगांयनी समजिकाय तेन्ना जेन्ना मिटिंग्यो जाताल्यो तेन्ना युनायटेड गोवन्सीच्या माचयेर काँग्रेसचे लोक आसताले. जेन्ना काँग्रेसची जेन्ना सभा जाताली तेन्ना युनायटेड गोवन्साचे लोक आसताले. म्हणजे दोगां भितर समजिकाय आशिल्ली. कारण हेतू एकच, गोल एकच आशिल्लो, गोंय सांबाळपाक जाय. आनी तेन्ना आमी हो ओपिनियन पोल जिखले. ताका 58 वर्सां जालीं, 57 वर्सां जालीं. आज 58 वर्स लागता. सगळो जर नियाळ घेतलो जाल्यार आमच्या मुखार एक आतां प्रश्न कॅप्टनान आतां सांगला की आमी आतां खंय वतात, आमची वाटचाल आतां खंय वचपाक लागल्या, आमचें फुडें कितें, आमच्या भुरग्यांचें कितें, आमची वीट काबार जाली, आमी जगले कशें जाल्यार, पूण आमचे फुडली जी पिळगी येवपाची आसा तांची कितें, गोंयकारपण आमी म्हणटा पळय तें खंय आसा, गोंयची अस्मिताय, गोंयची संस्कृताय ती खंय आसा. म्हाका दिसता ह्या वेळार तरणाट्यांनी फुडें सरपाक जाय. तरणाट्यांनी हाजेर विचार करपाक जाय. आनी जशी 1967 वर्सा आमी गोंय सांबाळपा लागून एक चळवळ उबारली तशी गोंयांत एक बरी चळवळ सुरू करपाची गरज आसा. आता ती कोणें करची? जॅक सिकेरी ना, पुरुषोत्तम काकोडकर ना, प्रमोद बारबोज ना, फ्रोलान माशाद ना, उर्मिन मास्कारान ना, उदय भेंब्रे आसा, वासुदेव सरमाडकर ना, बाबू नायक ना. आता कोणें सुरू करपाची? जाल्यार ह्या सगळ्या फुडाऱ्यांची नात्रां आज आसात, चडशे जाणांची आसात. तांच्या आंगात ती शक्ती आसा, ती उमेद आसा, ते विचार आसात. ह्या सगळ्या फुडाऱ्यांच्या नात्रांनी आता फुडें सरपाक जाय. आनी जर तर ही नात्रां तांची फुडें सरना जाल्यार ह्या तरणाट्या मदले कोणे तरी एक जॅक सिकेर म्हणून फुडें येवचो पडटलो, कोणे तरी पुरुषोत्तम काकोडकर म्हणून फुडें येवचो पडटलो, कोणे तरी एक फळान माशात फुडें सरचो पडटलो, कोणे तरी बारबोज म्हणून फुडें सरचो पडटलो, कोणे तरी उर्मीन मास्कारेन म्हणून ती फुडें सरची पडटली. गोंयांत फुडारपणाची हे ना, कमी ना. गोंयांत फुडारी खूब आसा, पण तांणी फुडें सरपाक जाय आनी आमी तांकां तेंको दिवपाक जाय, तांकां उत्तेजीत करपाक जाय, तांकां पटोवपाक जाय की आनी एका चळवळीची गोंयांत गरज आसा. आमची भास, आमची अस्मिताय, आमची संस्कृताय सांबाळपाक लागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. शेख बाब, तुवें जनमत कॉलाचेर खुबसो उजवाड घातलो आनी आमच्या न्यू जनरेशनाक खरीत भाशेन ह्या उजवाडान चलून मुखार वचचें आनी नवे लिडर आमकां मेळचे इतलीच आमी इत्सा बागुया. आनी आयच्या दिसाचो तुमचे उपकार आठोवपाक खरीत भाशेन वोट ऑफ थँक्स दिवपाक हांव आपोवणें करतां जनरल सेक्रेटरी मॉरेनो रिबेलो. सगळ्यांक तुमकां हाजीर आसल्यांक एक देव बरी सांज आवडटा. आयचे माचयेर उपस्थित आसलेले आमचो दक्षिण गोंयचो खासदार श्री कॅप्टन विरियाटो, आमचो साऊथ गोवाचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाबसाबियो डिसिल्वा, आमचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट बाबा एम के शेख, वायस प्रेसिडेंट बाबा सुभाष फळदेसाय, जवाहरलाल बाल मंचाचे प्रेसिडेंट बाय पलाजिया, तशेंच आमचो वेलीचो झेडपी बाब जुलियो रॉड्रिगीस, कुर्तोरीचे झेडपी जुलियो फेर्नांडीस, आनी कुर्तोरीचे झेडपी बाय मिशेल रेबेलो, आमचे उसगांवचे आनी काँग्रेसाचे जीपीसीचे जनरल सेक्रेटरी बाय मनीषा उसगांवकर, आनी आमचो सरपंच बाब सरपंच एलेक्स, आनीक तेच भाशेन आमचे सकलूय बसलेले जायते मानीस आहाय, आमचे काँग्रेसाचे लिडर्स, जनरल सेक्रेटरीज. कांय कारणाक लागून आमची मातशी स्टेज मातशी धाकटी जाली, सगळ्यांकूय थिंगा वयर येवन
बसपाक एकोमोडेट जालें ना तें मातशें कोणेच वायट धरचें न्हय. मोगाळ बांदो म्हाका वोट ऑफ थँक्स दिवपाक सांगलां आनी साबियोनूय सांगलां शॉर्ट कर काबार कर रोखडेच. हांव शॉर्ट करता पूण एक मातशें एक तुमकां एक स्मॉल फ्लॅशबॅक. जेन्ना गोंय लिबरेट जालें इन द इयर 1961 तेज्याचे ऑलमोस्ट 100 years पयले एक चळवण तयार जाल्ली. हे हिंगा पळय पुर्तुगेज आहाय तांकां धाडावपाची आनी जायते लिडरांनी थिंगा त्याग दिला, सॅक्रिफायस, स्ट्रगल. आनीक इतिहास म्हणटा की एक तेजो एक डेफिनेटीव पॉयंट येयलो, एक डेफिनेटीव पॉयंट टू ड्रायव अवे द पोर्चुगीज आनी दॅट इज 18 June 1946. हो आयज इतिहासाक एक गोवा रेव्होल्युशन डे म्हणून मनयतात. आनी आख्ख्या जगाक खबर आहा की ह्या दिसाक हो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया हो मनीस येवन हिंगा ताणें फुडाकार घेतलो. आनीक रायटली इट इज अ फॅक्ट. आनी तेजो स्टॅच्यू बी आहा. लोहिया मैदान इज नेम्ड आफ्टर हिम. बट एगेन इतिहास सांगता तुमचेच गांवचो डॉक्टर जुलियो मिनेझीस हो मनीस डॉक्टर राम मनोहराक हाडपी हो मनीस. पूण समाव आय फील ताका जाय तितलो फावो तितलो मान मातशें कमी जाला अशें म्हाका दिसता. दीस मायट बी माय पर्सनल ओपिनियन. चोर आफ्टर द रेव्होल्युशन द गोवा रेव्होल्युशन डे वॉज स्टार्टेड, जेन्ना ही क्रांती स्टार्ट जाली तेन्ना ते क्रांतीचे फॉल्ट म्हळ्यार 1961 गोवा वॉज लिबरेटेड. आनी तेज उपरांत मागीर तो इतिहास सगळ्यांक तुमकां खबर आहा. जायते जाण आमच्या हिंगा मानेस्तान उलयलां, तुमकां सगळ्यांक सांगलां. ते इतिहासाचेर हांव परतून वचना. पूण म्हाका दिसता हिंगा हो आमचे ह्या जाग्यार म्हाका जेन्ना आमी हार गायलो आमचे स्वर्गेस्त लिडर बाब जॅक सिकेराक, बट तेजे बरोबर एक तेजो आमचे डॉक्टर जुलियो मिनेझीसाचो स्टॅच्यू बी आसल्यारूय म्हाका दिसता बरें जातालें. कित्याक तेणी जायते त्याग केल्ले आहाय आनी तांकांय फावो तो मान म्हाका दिसता मेळपाक जाय. आनीक जेन्ना आमी म्हणटा काँग्रेस पार्टी इज द मेन व्हेरी इन्स्ट्रुमेंटल हे आमच्या गोंयकारांक जावं लिबरेशन, जावं ओपिनियन पोलाचो रिफरंडम, जावं आमचो स्टेटहूड राज्यपास आनी जायते जे गोंयकारांक जे मेन वस्तू हे दिले ते आमचे काँग्रेस पार्टी. तो आयज तुमच्या नांवान सगळ्यांक हांव जे काँग्रेसाच्या प्लॅटफॉर्माचेर उबो रावन काँग्रेसा पार्टीकूय देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमगेले जे लिडर्स आहाय द नेहरू गांधी फॅमिली हेंचे विजन इज ऑलवेज गोंयकारांक तांणी एक बरें उंच दर्जार हाडून दवरलें. पूण आयज आमच्यांनी तें बरेंपण आयज गोंयकार आमी सारके शेणलेल्या भाशेन जाले. आनी पार्टली वी आर टू बी रिस्पॉन्सिबल फॉर दॅट. कित्याक आमचे मदें एकवट ना. दीस इज वॉट आय फील. सो हांव मागतां आमचे बाब शेख बाबांनी सांगले ते भाशेन द यूथ हॅज टू कम फॉरवर्ड. द यूथ हॅज टू कम फॉरवर्ड अँड स्टार्ट अगेन हाऊ वी कॅन सॅल्वेज वॉट इज लेफ्ट ऑफ गोवा. तर आय वील स्टिक टू माय रोल ऑफ सगळ्यांक देव बरें कर म्हणपाक. हांव तुमकां सगळ्यांक एकल्याक हाजेर असल्यांक देव बरें कर म्हणटा. बाब जुलियो जाणें मंडल घातलां आनी हेर अरेंजमेंट केला. तेच भाशेन आमचो सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा अंडर हीज लिडरशीप हो आयज इतिहासीक दीस आमी मनयला. सगळे आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट कोण हाजीर आसाय तेच भाशेन आमचे GPCचे हेर बाकी सेक्रेटरी बाब GPC ट्रेजरर, तेच भाशेन हेर सेवा दल आनीक हेर आमचे बाकीचे लिडर. कोणाकूय चुकलो जाल्यार माफ करचें. आनीक आयच्या दिसाचो आमचो हो विशय मेन ऑब्जेक्टीव इज टू प्रिजर्व, प्रोटेक्ट अँड प्रोजेक्ट द गोवन आयडेंटिटी. हे विचाराचेर आमी मुखार वयतले म्हूण तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आनीकूय पाटी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आमचे असलो एक डायनेमीक MP तुमी प्रतिसाद दिलो आनी ताका जिखून हाडलो म्हूण
लोकांक सदां दिसता कितें एक MP इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना लोक मातशे सिरियस घेयना. MP इलेक्शन ना रे, MP इलेक्शन ते सेंटरात ते पूण लोकांक जाण जावपा जाय सगळे मेन इश्यूज जावं तो इवन द रेफरंडम ऑफ ओपिनियन पोल तो पार्लमेंटा पास जावपा जाय पयलो, जाल्यार तो मागीर कंडक्ट जाता. सो ऑल इम्पॉर्टंट डिसिजन्स जे गोंयकारांक जाय आतां देखून आमगेले डिमांड आहाय ते जातले जाल्यार आमकां एक बरो स्ट्रॉंग फायटर इन द पार्लमेंट जाय आनी तो आमकां काँग्रेस पार्टीन दिल्ला आनी तुमच्या सपोर्टान तो जिखून येयला आनी तो आपलें काम मुखार व्हरता. सदांच तुमी ताका सपोर्ट, तुमगेलो सपोर्ट आसतलो, मुखार काँग्रेस पार्टीकूय तुमचो सपोर्ट आसतलो आनीक एकवटान आमी आमचें गोंय सांबाळपाचें आनी मुखार व्हरपाचें. सगल्यांक तुमकां आनीक फावटी देव बरें करूं. आनी इतल्यान आमचो कार्यक्रम सोंपता. सगल्यांक तुमकां देव बरी रात दिवं.